की बात है, किसी के पास कॉल भी आया है अमित का? नहीं। मेरे पास तो नहीं आया है। आमची सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी का नाही करत तुम्ही की आता तुम्ही एवढे फ्लॅट्स विकले सगळ्यांना, इंडिव्हिज्युअली तुम्ही प्रेझेंट असता. नमस्कार सगळ्यांक येवकार. माझ्या फाटल्यान तुम्ही हांगासर पळोवपाक शकता. आता हांव सध्या आसा दाबोळी प्रभू वायोलेटा म्हणून जी एक बिल्डिंग कॉम्प्लेक्स आसा. हांगासर फाटले कितलेशेच दीस जाले उदक जे आसा ते कंटॅमिनेट जाला आणि लोक हांगासर दुयेंस पडत आसात, भुरगीं दुयेंस पडत आसात, जाणटे लोक दुयेंस पडत आसात. आमी एक पळोवपा जाय की हे सगळे लोक आता हांगासर रातची म्हाका दिसता 10 वरां जाल्या. आयज तेंच्याकडे पर्याय ना. ते आयज सगळी धाकटी भुरगीं जाणटी आयज हांगासर बसल्यात. कित्याक तर तेंची मागणी आसा की तेंकां बरें उदक जाय. आता फाटले इतले दीस जाले हो इश्यू चालू आसा, मात हांगासर कोणूच येवन तांची खबर घेयना. आणि ताज्या फुडली गजाल एक शॉकात करपा सारकी सगळ्या गोंयकारांक. बाकीचे जे बिल्डर आसात तेंच्यांनी हे लक्षात घेवपा जाय किंवा जे लोक आता व्हडले व्हडले फ्लॅट घेतात तांच्यांनी हे लक्षात घेवपा जाय की हांगासरलो जो बिल्डर आसा अमित प्रभू म्हणून, ताजो हो बिल्डिंग कॉम्प्लेक्स आसा आणि तो हांगासर जायत्यो बिल्डिंगो बांदता. लोकांनी आता तुमकां सांगले की कश्यो बिल्डिंगो ताच्या हांगासर चालू आसा. बट हांगासर येवन ह्या लोकांकडे 5 मिनटां उलोवपाक त्या मनशाक वेळ ना. हांव स्वता हांगासर एक 4 दिसा पयलीं हांगासर आयल्लो जेन्ना हो इश्यू व्हडलो जालो. ताज्या उपरांत हांवें ताका फोन केल्लो स्वता आणि ताका हांवें विचारिल्लें की हांव हांगा बिल्डिंगेन आयलां, लोकांची अशी परिस्थिती आसा, तुजें म्हणणें कितें, म्हाका तुजी बायट दी, तुजें वर्जन सांग. सो म्हाका ताका विचारपाक जाय आशिल्लें की हे अशें कित्याक जाता. ताजेर म्हाका तेणी फोनार अशें सांगिल्लें की आपूण वास्को ना, आपूण खंय तरी भायर आसा आनी सोमारा आमी मेळया म्हणून. सोमारा जेन्ना परतून हांगासर इश्यू जाले तेन्ना परतून हांवें ताका फोन केल्लो. पंचायतीन इन्स्पेक्शन दवरिल्लें तेन्ना हांगा सरपंच आयिल्लो, डॉक्टर आयिल्ले, तेकाय आपयल्लो. मात हे लोक जे आसात, हो बिल्डर जो आसा तेका आतां कितें म्हणप, तेका मस्ती जाल्या म्हणप, पयशाचो मत जाला म्हणप, काय तेका कितें म्हणप. आयज तेन्ना सोमारा इन्स्पेक्शनाक तो येवना, तेणी आपले टिमीक काय कोणाक तरी धाडले, एडवोकेटाक बीन. आणि मागीर तेका जेन्ना हांवें फोन केलो विचारिल्लें की बाबा तूं कित्याक येवंक ना, जाल्यार तो म्हणटा की आपले खंय 300 लोक, कितले व्हडली टीम आसा ती खंय त्या लोकांच्या कॉन्टॅक्टान आसा. आता ह्या लोकांनी सांगला की त्याचो एकूय मनीस हांगासर येना म्हणून. ह्या लोकांची 10-10 म्हयन्याची भुरगीं ही आता दुयेंस पडल्या, तांचेर ट्रिटमेंट चालू आसा आणि हो बिल्डर हांगा येवन 5 मिनटां ह्या लोकांकडेन उलोवपाची तयारी दवरिना. हाजे वयल्यान कितें म्हणपाचें, तेका कसली मस्ती जाल्या, तेका कांयच संवेदना ना काय कितें, हो एक मोठो प्रश्न आसा. आता त्या लोकांनी उलयतना सांगले की कोणाचो जीव गेलो जाल्यार सरकाराक जाग येतली काय कितें. सरकार म्हणटा आमी डबल इंजिन, आमी ट्रिपल इंजिन, पूण हांगासर एकूय इंजिन हांगा पावूना. आणि आता केन्ना ही इंजिनां हांगासर पावतली आणि त्यांचो उदकाचो इश्यू जो आसा तो सुटावो जातलो हे खबर ना. काय सरकार ही यंत्रणा, हे प्रशासन खऱ्यांनीच भेड्डे जाला आणि कोण तरी बाबडो दुर्दैवान जर कितें बरें वायट जालें उपरांत हांगासर सगळ्यो टिमी येतल्यो काय कितें, हो एक व्हडलो प्रश्न आसा. एके वटेन आमी म्हणटा गोंय सामकें माणकुलें गोंय आसा आनी कितें आसा, बट ह्याच माणकुल्या गोंयान ह्या अशा लोकांक हांगासर उदका खातीर, जे जगपा खातीर एक म्हत्वाचो घटक आसता, तो तेंकां बरें उदक मेळचें म्हणून बायलां, भुरग्यांक, जाणट्यांक, म्हाताऱ्यांक सगळ्यांक येवन हांगा अशें बसचें पडटा. हेजे वयल्यान ह्या सरकाराची कात जाड जाल्या हें स्पश्ट दिसता. सो ह्या सरकारान आतां तरी प्रत्येकान हांगा दाखयल्या तेंकां स्कीन डिसीज जाल्या, भुरगीं 10-10 म्हयन्याची एडमीट आसा. इतले आसून म्हाका दिसता फक्त सरपंच तुमचो हांगासर येयल्लो इन्स्पेक्शनाक. हांगासरलो एक मंत्री आसा जो सिनियर मंत्री म्हणटा आपल्याक, तो दाबोळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो, तो हांगा येवना. फाटले कितलेशेच दीस मिडियान हो प्रश्न येता पूण तेणे हांगासर येवन ह्या लोकांकडे उलोवपाची तयारी दाखोवना. घडये 2027 जाले काय तो मतां मागपाक येतलो, बट आतां जेन्ना हे लोक त्रासान आहा तेन्ना हांगासर येवन कोणे तरी उलोवपाची, तेंची वासपूस घेवपाची, तांची काळजी घेवपाची गरज आसा. पूण हे कोणूच तयारी, हे कोण लोक दाखयना. सो आता तरी सरकारान दोळे उगडचे आणि हांवूय आमच्या ह्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान तो जो बिल्डर आसा त्याच्या ह्या वागणुकीचो निषेध करता. कारण तो जो वागता हे मनीसपणाक धरून अजिबात ना. निदान तेणी येवन हांगासर
एक 10-15 मिनिटां तरी ह्या लोकांकडे उलोवपाचो आशिल्लो. इतलो तू बिझी आसपाक शकना आणि जर तू इतलो बिझी आहा जाल्यार तू ह्या धंद्यान म्हणजे पडपाकूच जायना आणि जर धंदो करता जाल्यार तो सारको करपा जाय. तुझ्या घरातली जर कोण हांगासर सोयऱ्या आशिल्ली आणि जर ती दुयेत पडिल्ली आणि ती जर अशी बेडार पडिल्ली 10 म्हयन्याची भुरगी जर ती बरी नाशिल्ली जाल्यार तू असोच वागता आशिल्लो काय? हो ह्या अमित प्रभू म्हणटा तेका आमचो प्रश्न आसा आणि तेची जाप तेणे पुराय गोंयाक दिवपाची गरज आसा. सो हो सगळो इशू आमी फॉलो करतात, फुडें फॉलो करतले. ह्या सगळ्या लोकां बरोबर आमी आमची सगळी टीम द वॉयस फॉर गोंयची सगळी टीम आमी रावतले आणि हे हांची जी भलायकी आहा ती सुधरा मेरेन जे कितें फॉलोअप करपा जाय ते आमी करीत रावतले. आमी हांगाच थांबता. तुम्ही पळयत रावा दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.